स्पीकर सर, एक डिस्कशन ह्या हावसात कितली वर्सां जाली जाता म्हणजे त्या म्हादयचेर. म्हाका गॅरंटी आसा की गोवा गव्हर्मेंट विल खंयच्याच परिस्थितीन म्हादयचेर कॉम्प्रोमायज करपाचें ना हाची म्हाका खात्री आसा. WID मिनिस्टर अंडर द लिडरशीप ऑफ चीफ मिनिस्टर will see to it that Madai is saved for the state of Goa. Because Madai is our lifeline. आणि थंय कसलेंच कॉम्प्रोमायज जावपाचें ना, करपाचें ना. चीफ मिनिस्टरांनी सांगलां आणि WID मिनिस्टरांनी सांगलां. फक्त तांणी तें मातशें कर्नाटकाची कितें कूटनिती वापरता, ते कितें कॉन्स्पिरसी करता, कारण तांचे कडेन नंबर ऑफ मेंबर्स ऑफ पार्लमेंट चड आसा आनी थोडे बुदवंत आहा तांचे, खासदार म्हणजे हुशार आहा खूब जाण. तांचे कडेन तेंच चड आसा, त्या वांगडा ते पळय ज्या पद्दतीन वागतात, ज्या पद्दतीन कारस्थानां करतात, ती कारस्थानां हाणून ओडून सरकारान मातशें सारकें अलर्ट रावपाची गरज आसा. तितलेंच हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करतां.